जय हिंद. माझे नाव दीपक गडेकर म्हापशेच्यान. आता एक आम्ही ITI घातले पळय 24 तारीख घातले 24/3/2025 पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी पणजे घातल्या. थंय घालपाक कारण कितें म्हटल्यार तुमकां सांगचें म्हटल्यार आता पळय हे मिडिया हाऊस जे आसा पळय गोंयान न्यूज चॅनल एडवर्टायजमेंट चॅनल जाल्लेले आहा आनी तांकां तेंचे मर्जीचो कोणाचो न्यूज जाय पळय तितलोच घालतात ते कळ्ळें. आतां समज तुमी एक कितें न्यूज तांकां सांगलो ते हां म्हणटले पूण थंयसर पावना. आतां तुमी फाटल्या दिसांनी इशू पयल्लो आसतलो पणजे विश्वजीत राणे जे रेजिग्नेशन मागपाक गेल्ले पळय तो इशू खुबशे मिडिया हावजांनी कवरच करूंक ना. कित्याक करूंक ना? कारण तांकां कितें तरी स्पॉन्सर गावले आसतली कोणा कडल्यान ताका लागून ते थंयसर येवंक ना. नाजाल्यार तेंच्यांनी सांगचें ते मिडिया हावजांनी की तांकां कित्याक तेंच्यांनी घालूंक ना न्यूज पळय तो. त्याच न्यूजाक लागून हांवें मागीर तेंचें इन्फॉर्मेशन मागलें इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन आनी ITI घातल्या. आतां पळया कितें इन्फॉर्मेशन मेळटा तें. पूण तांकां गायडलायन कितें आसा दिसाक 6 वरां कंटिन्यू तेंच्यांनी न्यूज घालपाक जाय. सगळो जो कितें गोंयान घडटा पळय पब्लीक इंट्रस्ट आनी जावं पॉलिटिकल आनी कितें कितें डेली कितें घडटा तें कंटिन्यू 6 वरां केबल टीव्हीचेर न्यूज दाखोवपाक जाय. हे आतां हेचेर घालतात पळय तो न्यूज न्हू. हे आतां चडशे सगळे सोशल मिडियाचेर न्यूज चल्ल्या यूट्यूब आनी फेसबूक हे न्यूज न्हू. केबल टीव्हीचेर न्यूज दिसूंक जाय 6 वरां दिसाक आनी त्या भायर एक डेली न्यूज बुलेटीन डेली कळ्ळें. आनी हे 6 वरां कोण न्यूज दाखयता काय दाखयना तेजे हांवें डिटेल मागल्या तेंचे कडेन आनी कोण दाखयना जाल्यार तेंचेर कितें इन्क्वायरी कितें एक्शन जाल्या ती मागल्या. आनी कितले मिडिया हाऊस रजिस्टर आहा गोंयान आनी कितले न्यूज पोर्टल आहा पळय फेसबुकाचेर आनी यूट्यूबाचेर ते हेंचे कडेन रजिस्टर आहा तेजी मागल्या. आनी हांकां एडवर्टायजमेंट गव्हर्मेंटान कितली दिल्या ती मागल्या. आयज पासून हांकां पळय गव्हर्मेंटान एडवर्टायजमेंट दितात तेजेर सुद्दां हेंचो सगळो 6 वरां न्यूज दाखोवपाक जाय. ते कोणूच न्यूज दाखयना कळ्ळें न्हू. तुमी हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी हे जे हेंचे न्यूज चॅनल आहा पळय आख्ख्या गोंयाभर तुमी कोण तरी सबस्क्रायबर आसतलेच आमचे यूट्यूबाचे व्हायरल बाबाचे की तुमकां खंय न्यूज हेंचो सगळे न्यूज चॅनल हांव कोणाचें नांव घेयना सगळे न्यूज चॅनल जितले गोंयान रजिस्टर आहात पळय तुमकां न्यूज दिसता फेसबुकाचेर तेंचो समज तुमकां टीव्हीचेर खंयसरूच गोंयान न्यूज दिसना जाल्यार तुमी आमकां सांगा खंयचे एरियेनसून आमी ते एरियेन आमकां ITI इन्फॉर्मेशन मेळटलें ते आमकां हें आनीक बरें पडटलें. कारण तुमचे कडसून कळपाक की तुमच्या एरियेन हेंचो बाबा न्यूज गावना म्हणून कळ्ळें न्हू. ताका लागून हांकां सारकें एक्सपोज करूंक मेळटलें म्हाका आनी एक्शनूय करूंक मेळटली हेंचेर जेणे करून हे पळय एडवर्टायजमेंट चॅनल जाले एडवर्टायजमेंट हेंचे आपले डोनेशन घेतात. आनी जसं की आदी पळय हें आसलें पळय बोंड ती दिताली हेवटेन स्पॉन्सर घे तुमचेर एक्शन जायना तशें हेंचेर हें जालां म्हणजे आमकां स्पॉन्सर दी आमी मागीर तुमचे अगेन्स्ट न्यूज दाखयना तशें चालू आहा गोंयान. आनी तशें जर जावंक जायना जाल्यार हेंच्यांनी सगळ्यांनी न्यूज टॅलिकास्ट करूंक जाय आनी हे सगळे केबल टीव्हीचेर न्यूज दाखोवपाक जाय. आमकां खबर आहा हे कित्याक न्यूज दाखयना ते कारण प्रत्येक एरियेन केबल जे न्यूज दाखयता पळय तांकां हांकां फी फारीक करची पडटा आनी हे हांगासरले पयशे ते वाचोवपाक पयशे लागून ताका लागून ते न्यूज दाखयना कळ्ळें न्हू. ताका लागून हांव सगळे न्यूज चॅनलां कडेन मागता तुमी सगळ्यांचो न्यूज सारको दाखया कारण तुमी 4th पिलर आहात कळ्ळें न्हू. हेंच्या भाशेन पॉलिटिक्स तुमी करूंक उपकारना. हे कितें पॉलिटिक्स करता इल्लिगल करता ते तुमी दाखोवंक जाय. तुमचो सगळ्यांचेर ट्रस्ट आहा पूण तुमी हो ट्रस्ट होगडायलात कळ्ळें न्हू. ताका लागून ही म्हाका ITI आनी कंप्लेनी घालच्यो पडल्या आतां कळ्ळें. हांव तुमकां म्हणिना तुमी म्हाजो न्यूज घाला म्हाका पडलेलेच ना कोणाचे तुमचे कळ्ळें. म्हाजो हो चॅनल आहा तेजेर हांव म्हाजें कितें आहा तें न्यूज घालीत आहा कळ्ळें आनी ते लोकां पर्यंत सारकें पावता कळ्ळें. हांव तुमकां म्हाजो न्यूज दाखय म्हणना तुमी गोंयान कितें घडटा तें दाखया. इल्लिगल कितें एक्टिविटीज चलता कितें चलता कांयच दाखयनात तुमी मागीर फायदो कितें तुमचो. एडवर्टायजमेंट चॅनल करून उडयले तुमी सगळे फक्त फेसबूक आनी यूट्यूबाचेर चालू आहात चॅनल तुमचे टीव्हीचेर कित्याक चालू ना अजून पासून न्यूज तुमचे जाल्यार
फायदो कित्याक घेता टीव्हीचो आनी हेजो तेजो? बंद करा मरे चॅनल ते तुमी. हां, इतले हे सकयल्या लेवलाक पावल्यात तुमी अजून. हां, इतले सकयल्या लेवलाक कित्याक लागून पावले तुमी? हां, तेंच्यान सगळी लिस्ट सुद्दां मागल्या हांकां. खंयच्या रिपोर्टरांक घरां बी दिल्यात पळय गव्हर्मेंटान, क्वॉर्टर्स दिल्यात आनी ती हेंच्यांनी आनी कोणाक भाड्याक दिल्यात ते मागल्या डिटेल हेंच्यान. हांकां खंय सोडपाचें ना आतां. हांकां सगळें पळय ही क्वॉर्टर्साची डिटेल मागल्या तेंची सगळी GAD कडल्यान. त्या भायर गोंयान कितले फोटोग्राफर आहात ते मागल्या. हांकां कितें करता जाल्यार सारकेंच हें करूंक जाय, सारकेंच सुटी करूंक जाय तांकां, कळ्ळें न्हू. आमी दूरदर्शनानूय डिटेल मागलेली, थंयसरूय आमकां डिटेल येयल्या. आनी ही तेंची लिस्ट कितले फोटोग्राफर, व्हिडिओग्राफर, प्रेस कार्ड कोणाचें आहा, कोणाचें डॉक्युमेंट ना सारकें, सगळी लिस्ट गावल्या आमचे कडेन. आतां हे आमकां एक 15 दिसांनी डॉक्युमेंट मेळटले तेन्ना आमी तुमकां बरो एक व्हिडिओ काडून हें करता. ताका लागून तुमचे कडेन मागता हांव, खंयच्या एरियेन तुमकां न्यूज दिसाक 6 वरां मातशें व्हेरीफाय करात. कोणाक 6 वरां खंयच्या एरियेन दिसना जाल्यार आमकां तुमी सांगा, ते सारके शुटी करया. ओके, ताका लागून हो आमचो व्हिडिओ मातसो व्हायरल करया सगळे ऑल ओवर गोवा. जय हिंद, जय गोवा, जय गोमंतक.